हत्यार आसा, ताका दुधारी हत्यार, दोनूय धारी आसात ताका. ती धार जर समाजाच्या बऱ्या खातीर आमी जर वापरली तर सगळे समाजाची अनिश्ट वृत्ती, अनिश्ट प्रवृत्ती आमी ना करूंक शकता. आणि जर जर बऱ्या बऱ्या मनशाच्या हाका वापरली जाल्यार हांगासरलें सत्य, बरेपण ही सगळी ना जातली. आनी म्हणून हाचो वेवस्थीतपणे उपयोग जर आमी समाजा खातीर केलो जाल्यार समाजाचें कल्याण जावंक शकता, बरें जावंक शकता. आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान म्हजे सारको एक सामान्य पंच आशिल्लो, म्हणजे सारको पंच आशिल्लो एक सामान्य कार्यकर्तो भारतीय जनता पक्षाच्या माध्यमातून केंद्रान वचून, म्हणजे गल्ली ते दिल्ली म्हणटात ते म्हजे बाबतीत खरोखर खरें ठरिल्लें आसा. आनी ह्या हातूंतल्यान एक पंचायत मेंबर अशें मनीस केंद्रान वचून वेगवेगळ्या खात्याचो मंत्री जाता, हे देवीची आनी तुमच्या सगळ्यांची, ह्या सगळ्या मतदारसंघाच्या मतदारांची कृपा अशी हांव अजुनूय समजता. आनी म्हणूनच जे कितें आशिर्वाद आमकां मेळ्ळा तो लोकांचो आशिर्वाद म्हणजेच परमेश्वराचो, देवीचो आशिर्वाद अशें मानूनच आमी सगळीं हे सगळे कामां करपाक फुडें सरले. ती कामां आमच्या हातून जालीं. आमी कोण न्हय, आमी फक्त निमित्त मागूया. परमेश्वर आमच्या सगळ्या कडल्यान करून घेता आणि तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादाने करपाची संदी देवीन आनी परमेश्वरान आमकां दिली. आनी म्हणूनच जे जे कितें जाता हें तिच्या नांवाचेर आहा. तेजें क्रेडीट म्हाका न्हय, तेजें क्रेडीट तुमकां आनी तिका. हे सगळे समाजाचे जे इतर घटक आहात तांकां सुविधा कमी मेळटात, तांकां फुडें दवरून आमी हे खासदार निधीची कामां केल्ली आसात. खासदार निधीच्या भायर सुद्दां जे जे कितें आमकां गोंया खातीर विकासाक हाडूंक मेळ्ळें, बेगिना बेगीन हायवे तयार करपाचें काम आसतलें, थंय खंय पूल तयार करपाचें काम आसतलें. आनी हातूंतल्यान आनीकय कांय हें आसा, प्रयोजन काही हे काही आमसुल्ल्यो किंवा मार्गा विशीं काही अडचणी सांगिल्ल्यो आसात, थोड्यो जाल्ल्यो आसात, थोडे उरल्यात. आनी तो काही डिमांड सांगिल्लो आसा, आपली ओव्हरब्रीज, बारीक बारीक ओव्हरब्रीज लोकांक क्रॉस करपाक जाय आसतले, ते दोन तीन कडेन घालपाचे आसात. त्याच बरोबर हांगा धारगळ आसतले किंवा पेड्यान आसतले ते अंडरग्रावंड किंवा ओव्हरब्रीज जाय आसलो, ताजे काम ऑलरेडी आतां सुरू जाल्लें आसा. पूण हळूहळू ही कामां पूर्ण जातली. आयचे तोरच्या गांवात जे हॉल केला ते खऱ्यांनीच जे लोकांच्या मनात गेल्ले आसा. जे आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदता, जेन्ना इलेक्शनाच्या पयलीं हांव 2.5 वर्सां पयलीं हांगासर पेडण्यान भोंवतालो, त्या टायमार हांव तोरच्या गांवांत येयलो काय सदांच म्हाका वायट दिसतालें, कित्याक सगळे कडेन वयता हांगासर देवळाचें हें बरें दिसतालें. जेन्ना हें इनकम्प्लीट पळोवन सदांच वायट दिसतालें म्हाका, कित्याक हांगासून जेन्ना आमचे बॉर्डरीसून आमच्या लोक भितर सरले त्या पयलींच हें देवूळ हांगासर दिसता तोरच्या गांवांत आनी तें देवूळ आयज पेंडींग आसलें. ताका लागून जेन्ना हांव पयलीं हांगा इलेक्ट जावन येयलो आनी हांवें विचार केलो, कित्याक हांव हें ना जाल्यार पर्सनली हांव हें तांकां काम करून दितलो म्हणून अशें हांवें विचार केलो. तशेंच हांवें मागीर इलेक्ट जावन येवन हांव भाऊ कडेन गेलो. भाऊ विचारलें, हें जाता तितलें फास्ट हें काम करूंक जाय, कितें करया? तेन्ना तेणी सांगलें, आपूण जाता तितलो तुका सपोर्ट दिता आनी हांव आपल्या फंडांसून करून दिता. हांव खऱ्यांनीच मना काळजांतसून आयज देवीक सांगता, बाबू, आमच्या भाऊ 100 वर्सां आयुश्य येवचें. जे आयज तेणी काम करून दिल्लें आहा, खऱ्यांनीच म्हाज्या मनाक लागलेलें आसा, कित्याक भाऊ बऱ्यान बरें हें काम करून दिल्लें आसा.